Hello friends, welcome back to our channel. Today we are here at Mahesh Bar and Restaurant to try Suduge chili. आम्ही खूप ऐकल्लें सुदुगे चिली बरी लागता म्हणून सो आयज आम्ही ती सुदुगे चिली ट्राय करून पळयली. आयज आयतार आनी गर्दी सा खूब आसा, भयंकर गर्दी आसा. आमकां एक 10 मिनटां रावपाक पडलें. तुमकां बॅकग्रावंड नॉयजूय खूब येतली कित्याक गर्दी चड आसा. आमकां ऑर्डरूय येवपाक टायम लागतली. पळोवया आमगेली ऑर्डर केन्ना येता ती. आमगेली चिली आयिल्ली आसा. हांव ती ट्राय करून पळयता. एक स्पेशलिटी म्हणल्यार ही चायनीज स्टायल न्ही, ही गोवन स्टायल. हांव ट्राय करून पळयता. टेस्ट बरो आसा, चड स्पायसी ना. आतां हांव पावा बरोबर ट्राय करून पळयता. बरं आसा. हांवें अजून म्हणिल्लें की स्पायसी ना म्हण, बट तो स्पायसीनस मागीर कळटा. खाता आसतना कळना, मागीर कळटा स्पायसीनस. चिकनाची क्वॉलिटी एकदम बरी आसा. घट्ट ना, सॉफ्ट आसा, शिजलाय बरें आनी टेंडर आसा. बेस्ट आसा. सुदुगे चिलीचें नांव खूब आयकल्लें. खूब तेंपान येवपा जालें आनी एक फावटी आयिल्लें आनी त्या ड्राय डे आशिल्लो. बार रेस्टॉरंट बंद. बेस्ट आसा. म्हाका टेस्ट खूब आवडला. आमी चिकन चिली म्हणटकीर एक ते सोया सॉस आनी तसलें आसता, बट हें एक गोवन वेरियंट, गोवन स्टायल. बरें लागलें म्हाका. आमी चिली बरोबर थाली ऑर्डर केली. सामकी बेजीक थाली आसा. शीत, हुमण, सोलकडी, भाजी, सॅलड, किंगफीश फ्राय, पिकल. नुस्त्याची सायज पळोवपाक शकता तुमी केदी व्हडली आसा ती. आतां हांव ट्राय करून पळयता. पयलीं फ्राय फीश ट्राय करता. नुस्तें एकदम बरें आसा, ताजें आसा, बरें अशें सॉफ्ट आसा. कुकूय बरें जालां. अशें न्ही तें थोडें नुस्तें ड्राय आसता तशें न्ही, ज्युसी आसा आनी तें अशें परत परत अशें खायन दिसता. हें हुमण हुमणाचो टेस्ट खरोच बरो आसा. अशें दिसता एक्झॅक्टली आमी घरा कडेन करता पळय हुमण तशें. आनी तेंय बीन रगड्यार वांटून केल्लें, मिक्सरार केल्लें न्ही. एक्झॅक्टली तसो टेस्ट आसा ताजो. म्हाका खूब आवडलें. आतां आमी जेवता. चिकन चिली काबार करता, हेंय काबार करता आनी थोड्या वेळान तुमकां एक बारीकसो रिव्यू दिता. आयज आमी आयिल्ली महेश बार एंड रेस्टॉरंट रामनाथी सुदुगे चिली ट्राय करपाक. आनी इट वॉज वर्थ इतली पयस येवन ते टेस्ट करपाक. मिन्स तातूंत एक युनिकनेस आशिल्लो, वेगळें आशिल्लें आनी तें कळटा. मिन्स तो हायप इतलें कितें आसा, फेमस कितें आसा तें आमकां टेस्ट करतकीर कळ्ळें. रायस प्लेटा बद्दल सांगपा जालें म्हणल्यार सामकें सिंपल आशिल्लें. चड ओवरवेल्मींग अशें कांय नाशिल्लें, बट बरें आशिल्लें. म्हाका जाल्यार खूब आवडलें. आमगेल्या व्हिडिओक लायक करात, शेअर करात आनी कमेंट करपाक विसरनाकात. आमी परत मेळटलीं असोच एक व्हिडिओ घेवन. टील देन टेक केअर. बाय बाय.